देख बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्तान शिसांक विंचून काडलें आनी ते शीस जुदेव कुळयेचे जावन नाशिल्ले तांकां सुन्नत जाल्ली आनी जुदेव कुळयेक देवान विंचून काडलें आनी देवाचो स्वंत लोक तो जाल्लो पूण आज आम्हा सर्वांकी जेजू क्रिस्ता मरी फात त्या सुकुळयेक जेजू क्रिस्ताच्या कुळयेक आमकां आपोवन हाडलां आज आमकां सुन्नत जाल्या मनशाच्या हातान न्ही बगर जेजू क्रिस्ता थंय दवरल्या बावार्था वरवीं आमकां जेजू क्रिस्तान सुन्नत केल्या ताच्या कुडीच्या त्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा थंय हांवें बावार्थ दवरता आसतना त्या देवाचेर बावार्थ दवरता आसतना ही सुन्नत आम्हा सर्वांक थंय जाल्या आमच्या भितर ती सुन्नत जाल्या जेजू क्रिस्ताची सुन्नत आमची पातकी कूड पातकी सैब ताणें ताच्या मरणा वरवीं नास केला आनी पवित्र स्नाना वरवीं तें आमचे थंय लाभला म्हणटा वय केदाळा आमी जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरता जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जीवनपण म्हज्या बदलाक म्हणून आनी तवळ ती सुन्नत म्हज्या भितर जाल्या आनी पातकाचें तें सैब पातकाचे अपराध म्हजे पुसून काडल्यात त्या क्रुसाच्या मरणा वरवीं त्या कैदी आसल्या आमकां सोडयला मात्र न्ही त्या सैतानाच्या कुतंत्रांत आमकां राखलां आनी सैतानाक ताच्या क्रुसाच्या मरणाच्या जैता वरवीं ताका कैदी केलां आज जो कोणात ही भितरली सुन्नत म्हळ्यार खरे क्रिस्तांव आमी जाल्या गी क्रिस्ताक आमी नेसला गी ताचे थंय सैतानाक अधिकार ना पूण आज आमी चिंतून पळया भाव भयणीनो आमी नीज जेजू क्रिस्ताचे शिस जाल्या गी केवल तोंडपाट कितेंगी म्हणून कितेंगी कर नासाव गी जर तर जेजू क्रिस्ता थंय आमी एक जाल्या जाल्यार आमी नव्यान जल्मल्या तवळ सैतानाक आमचे थंय अधिकार ना आज आमी खंयच्या कुतंत्राक वळख जाल्या सैतानाच्या कुतंत्राक जाल्यार खंडीतचे थंय देवाचो आत्मो ना म्हणून जालें आज चत जाणा जा आनी तवळ तुका सुटका मेळटली आमेन